महाराष्ट्रातल्या ओंकार हत्याक गोय आवडला काय कितें कळना, पूण आईच्या गावात वच्चे बदलाक तोरशा सावन परत गोया वाटेन मोर्चा वळयला अशें लोक सांगपाक लागल्यात। महाराष्ट्रांतल्यान ओंकारान भंय पातळयला आनी उमळशीकय पळयल्ले ना पळयल्ले दंतकथा सांगपाक लागल्यात। महाराष्ट्र आनी गोंयचे रान खात्याक ताणें घाम काडला। ओंकार गोंयांत आसा हें खरें, अजुनूय तो तोरशा आसा अशें कळटा। लोकांक थाकाय तर दिवपाक जाय। पेडणेचो उपजिल्लो अधिकाऱ्यान लोकांक शिटकावणी दिल्या। ओमकाराक त्रास करूं नाकात, रान अधिकाऱ्याच्या कामातय आडमेळी हाडूं नाकात। लोक हांगा डिस्टर्ब करतात। सपोज जर तो व्हायलंट जर जालो हत्ती जाल्यार कितलो कोणाक तो कसो मारता तो हत्ती ताणी पिक्चरांनी तरी मुवींनी तरी पळयला आसतलें। तो सोडीन धरता जमनी आपडटा पांय दिता वयले। लोक मागीर कंपेन्सेशन सोदतले गव्हर्मेंटा कडेन। It will be the inefficiency of the government, they will say that, because government did not take the proper measures for that. पण हे लोक समजून घेना की आमी थंय दिसप म्हळ्यार सुद्दां अति वायलंट जावपाक शकता। These people are trained, they know the body language of the animals. The forest department आसता body language खबर आसता तांकां जनावरांची, so they know we should not disturb them. Even हांव म्हाका येवपाक सोदिना आसलो कित्याक फक्त 2-3 कडेन म्हाका 2-3 फावट इंस्ट्रक्शन दिलें हांवें पुलिसांक, तरी पुलिसांक ते लोक आयकना। लोक पुलिसांक आयकना म्हणून म्हाका हांगा येवचो पडलो। एकच हत्ती आसा आनी हो त्या हर्डांतल्यान खंय तरी चुकला। तो जो पर्यंत ताका ते हर्डाचे सिग्नल मेळना तो पर्यंत हांगाच उरतलो, नाल्यार तो ताका खंय तरी ते सायडीक ते पुश करून खंय ताका हर्डांतले सिग्नल मेळटले ते हर्डाक जॉइन जातलो। म्हणून ताका फक्त ते पुश करपाचें काम आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता, सो ताका डिस्टर्बन्स कांय जावपाक जायना। हांगाच्यान ताका आमी फुडें कशें स्लो तो कसो वयतलो, लोकांक त्रास करिनासतना तो कसो वयतलो हेजेर आमचें सद्या लक्ष आसा। लोकांक आमच्या कांयच कॅज्युअलिटी जावपाक जायना तेजेर आमचें चड लक्ष आसा। शेतांतल्यानूच आमी ताका जाब्यार दितलो, तो उठतकूच स्लो मुवमेंट करून आमी ताका फुडें पावोवपाचो प्रयत्न करतले। सर काल राती पर्यंत तो तोरशा नासलो, तो मातसो फाटी आयलेलो अशें सर दिसना तुमकां? फाटी येयलो आमी ट्राय करताले फुडें व्हरपाचें तेन्ना तो कितें मनान येयलें काय खबर ना, पूण तो आतां परत फाटी येयला। आतां तो परत मुवमेंट स्टार्ट जाला तेजो फुडें वचपाक।